आमचे आदरणीय मुखेल मंचाचेर मान्यस्थान शुभ चिंतकांक आणि आयज हांगा जोडिल्ल्या अंचावाट आणि सगळ्या भाशेकारांक प्रिय वांगड्याक एक बरी सांज तुमकां दरेकांक उमेदीन आणि काळजांत येवकार दिवप हें माझे सौभाग्य. आयज आमी ह्या महाप्रसाद मुखेलमंत्र्यांक निवेदन दिवचें तांकां सांगचें तांकां याद करून दिवचें की बरेच गणेशोत्सव आयिल्लो आसा तेन्ना ह्या आतां ते रोखडे थोड्या दिसांनी जितलें जाता तितलें काम करून गाळ करून उठचो कारण थंय लिमीट सगळी व्हांवत आयल्या थंय चोकअप जाता हायवेर आनी तें जें उदक आसा तें फूल थंय कांय सुद्दां परिस्थिती थंय पळयल्या की सगळो कचरो थंय आडगळटा. म्हापशेचे मटन शॉप जे बाजारात आसा चिकन शॉप आसा तांचें उदक तातूंत सोडटा आनी तें थंय पावता. सो आमचे जे सणाचे आसा ते पावित्र खंयतरी नश्ट जाता अशें म्हाका दिसता. म्हणून हांव चड वेळ घेना आमच्या आमदारा कडेन मागता की तांणी माननीय मुख्यमंत्र्याक परत एकदां निवेदन दिवचें आनी ती ताक जी आसा ती साफूच करची न्ही तर ताचें गतवैभव प्राप्त करून दिवचें आनी फुडें ती अशीच जावं उरली हाची जतनाय घेवची. फर्दर एज्युकेशन म्हणजे 12th स्टँडर्डाच्या मागीर जे एज्युकेशन दिलें आमचें 10वी पर्यंत फ्री आसता एज्युकेशन जे मागीर फुडलें शिकपाक जेंकां गरज आसता तेंच्या खातीर तो 10 ते 15,000 प्रोवायड करता. सो त्या टायमाक त्या तेच्या 9 वर्सांच्या काळांत म्हाका दिसता एटलिस्ट 75-80 भुरग्यांक सपोर्ट केलो एज्युकेशना खातीर फुडें. सो म्हजो रिक्वेस्ट आसा सगळ्या कमिटीक की तुमची वायड जावं कमिटीची प्रायज व्हडली जावं आनी नेक्स्ट टायम आनी व्हडली वस्तू पण हे मातशें लक्ष दवरा की ह्या भुरग्यांचे फ्युचर तांकां एज्युकेशनाक सपोर्ट करपाचें रिक्वायर्ड. थँक्यू. 1972 आणि 2010 गणेशोत्सव मंडळ अंचावाट हांकां हांव खरोखरच अभिनंदन करता
डिफरंट खूप आसा. इतल्या शॉर्ट टर्माक इतली उंच जें गोवा 2016 वर्सां जाली आनी 1972 आमचो खोल्लेचो गणपती. अशें हांव डिफरंट करिना कित्याक लागून म्हणटा की ह्या मंडळान हांव 22 पळयला की तेंची जी पद्दत गणपती पायता आसतना गणपती हाडटा आसतना एक सूट एक घरांतलो गणपती कसो आमी पुजता त्या पद्दतीन हे हंसा भाटांतले सदस्य मंडळ घरांतलो गणपती कसो साजरो करतात अशी तुमची एकजूट रावपाक जाय. आनी ह्या हंसा भाटांतल्या आमचो पडगेश्वर जात्री म्हाका अशें म्हणचें दिसता म्हापसा म्हणजे पडगेश्वर जात्री तेतूनसून हो गणपतीचो इतलो फेमस जावंक जाय की आमी त्या गणपतीची लॉटरी काडून थंय वयता थंय 5 सुमार सकाळी लायन लागता. म्हाका दिसता की म्हापशेचो हे गणपतीचे कुबन जे काडल्या म्हाका दिसता हांगा सुद्दां 5 सुद्दां लायन लागतली. आनी सगळ्या गोंयच्या ह्या हंसा भाटांतल्या गणपतीक सगळ्यांनी मदत करपाक जाय. आनी हेजे फुडें सगळे म्हापशेकार सगळ्या गोंयकारांनी देखून आमी तांकां सहकार्य करुया. एक इच्छा आसा एक सांगपाची म्हाजी एकूच इच्छा आसा की सगळ्यांनी आख्या गोंयच्या भायल्या लोकांनी डोनेशन कुपन काडून हो येलो उत्सव हे ट्राय केला फर्स्ट टायम तो सक्सेस करतले म्हणतो आनी सगळ्यांनी आपल्या गोंयच्या समाजाचो म्हापसा गणेशोत्सवाचो मंडळाचो आयज जेटी कुपनाचो उद्घाटन सोहळा आसा. म्हाका एक 2-3 वर्सां जाली की हांव म्हणजे तेच हंसाभाट ह्या गांवांत रावता आनी इतले देवस्थान म्हणजे गणेश मंडळाचे पळय सगळे भुरगे सगळे महिला जाणटे अशे सगळ्यांची म्हणजे वेगळे तरेन ते आपले वाटचाल करीत आसा आनी बऱ्या तरेन करीत आसा. भुरग्यां खातीर एज्युकेशनाचे वेगवेगळे कॉम्पिटिशन्स ते राबयतात आनी हांव तांकां शुभेच्छा दिता की तेंचो ह्या वर्साचो गणेश 2026चो बऱ्या भशेन सगळ्या आमी मेळून साजरो करपाचो. आनी थँक्यू. हे हंसाभाट सांस्कृतीक मंडळाचो कारण येदो व्हडलो धाडसाचो निर्णय म्हाका दिसता की 20 गाडी आसा. आमकां सुद्दां हांव देव पडगेश्वर देवस्थानाचो अध्यक्ष आसा. म्हाका सुद्दां खूब जाणांनी प्रपोजल केले की अशें कर म्हणून बट आमी ते चिंतले ना. पण ह्या कमिटी म्हणजे आधीच जाल्लेली आसा हांवूय हंसाभाटांतलो पण म्हाका एक तेंचे खरेंच मना वचून कौतूक करूंक दिसता की असो व्हडलो धाडसाचो निर्णय म्हणजे इतके पुरो राम मेस्तार पण म्हाका कांवच सुद्दां ना की इतके पयशे जातले. त्या खातीर खरोखरच तुवें आमी सगळे हंसाभाट तशेंच म्हापशेकारांनी आमी आतां पळयले म्हाका आतां तिकीटीचो हे खबर ना प्रायस खबर ना म्हाका दिसता कमीत 500 रुपया आसतले प्रत्येक. आतां आमी उद्घाटन केल्लेलें आसा. हांव देव पडगेश्वरा तर्फे तांकां बरो सक्सेस जावचो तशेंच सांतादुर्गे तर्फे तांकां बरो सक्सेस जावपाचो बरी तेंची तिकेटी सेल जावचे आनी प्रत्येकान म्हाका तरी दिसता की म्हापशेकारान तशेंच म्हापशेचे भायर आसा सगळे महानुभाव म्हाका दिसता सगळ्यांनी ह्या सांस्कृतीक गणेश हंसाभाटाच्या सांस्कृतीक मंडळाक मदत करची आनी तशेंच प्रत्येकानी म्हाका दिसता की हांगा बसलेल्या सगळ्यांनी एक तिकेट घेतल्या जर जाले जाल्यार म्हाका दिसता की तांकांय सहकार्य करतले तुमकांय फायदो जातलो. ह्यो 2 गोश्टी करा. सावकान आनी एकता केपें काणकोण म्हाका दिसता तेच प्रोत्साहन घेवन नॉर्थ गोवान पयलो कार्यक्रम हो जो केल्लो आसा तो हंसाभाट सांस्कृतीक मंडळान गणपती मंडळान असो तांकां आमी जर तांकां जर फुडें प्रोत्साहन दिलें सजमता भलायकी तेंच्यांनी हेजे फुडें बरो कार्यक्रम करलो. म्हाका तर मनांत दिसता की हांवूय हंसाभाटांत रावता. आतां हांव शिफ्ट जाला पण आमचो जल्मच हंसाभाटांत जाला. म्हाका दिसता की आमी जर देव पडगेश्वर तर्फे कांय तरी फुलां पावली जर तांकां जर आमी मदत करूंक शकता अशें जर हांव म्हाजे कमिटीक सांगूंक शकता की बाबा आमी थोडें कांय सहकार्य करुया. तशेंच हांव तांकां सांगूंक सोदता की बुधवार आनी आयतार आमच्या देवळान पडगेश्वर देवस्थान खुबशे भावीक येतात तेन्ना तेंच्यांनी
खंयचो विचार करतना त्याच्या फाटल्यान खंयचो तरी हेतू आसता आणि गणपतीच्या ह्या निमित्तान श्री गणेश ह्या निमित्तान आमी प्रोग्राम जे करता पयलीं म्हणून आमचो सार्वजनीक गणपती मार्केटान दुसरे आमचो खोर्ले आणि तिसरो अनसावाड तुम्ही हांगा सगळे अनसावाड वाठारांतल्यान स्पेशल येयल्यात कारण हो तुमचो कार्यक्रम म्हणून तशेंच म्हाका दिसता की ह्या कार्यक्रमाक हातभार घालतना तुम्ही सगळ्यांनी असो तो तेंको दिलो आसा आनी दर गणेश उत्सवाक तुम्ही दितात हो आतां सगळ्यांनी उल्लेख केल्लो आसा तसोच एकवटान जर तुम्ही रावता जाल्यार ह्या 4 कोटीच्या अंदाजान जे म्हाका व्हडली म्हायती ना 500 रुपया जर तिकीट आसा जाल्यार 4 कोटीच्या अंदाजान हो प्रोजेक्ट जो आसा तो सक्सेसफूल करपाक भाग पडटलो आनी बऱ्या भशेन सक्सेसफूल जावंक शकता. सार्वजनिक सांस्कृतिक मंडळ आणि तिचे सभासद तसेच त्यांचा भाग हे सगळे दिसले रहिवासी ही त्यांची जी एकजूट त्या एकजुटीक त्यांचे आम्ही अभिनंदन करपाक जाय आणि शॉर्ट टायमान गणेश मंडळाची सुरुवात आलेच ना बरेच काम त्यांनी केल्या आणि म्हटलं तसे सावकाक असले हे सार्वजनिक मंडळातर्फे जे लॉटरी व्हडले व्हडले प्रायजीस खुबश्यो गाडयो असे जाताले आतां लोकांक आमच्या पंडितांनी म्हटला लोकांक हो फर्स्ट टायम कारण व्हडले स्टेप्स आहा तेंचे आणि ही एकजूट असल्या कारणान म्हाका दिसता हो एक जो मोठ्या लॉटरीचो ड्रॉ तेंच्यांनी तो आरंभला तो बऱ्यापैकी सक्सेस जातलो कित्याक लागून एकजूट जालो हांव पळयता वर्सान आमी वयता तेंच्या देवस्थान गणपती जे ट्रस्ट आहा त्या ट्रस्टीची भरभराट जातली आनी आमची अशें हांव मागता ती जाल्या कारणान तेंचे जो प्रोग्राम आहा सोशल तो तेंच्या हितूनय वाड जातली बाकीच्या रहिवाशांकूय तेजो फायदो जातलो पळय सावथाक बरें चिटींग जायना हांगा तशी सुद्दां चिटींग जाता अशें जाल्यार पुरो लोकांक तेन्नाच लोकांक गाडयो लागतलो कितें म्हणटा तो जावपा जाय तेन्ना फायदो घेवचो भाई भाई बाबू भाई भाई कंपनी बरी गजाल सार्वजनिक संस्कृती गणेश मंडळ म्हापसा हंसाबाट म्हटल्यार आमचो वॉर्ड जे पयले फावटी निवडून आयलोलो हांव एक कावन्सिलर तसोच माय लेट फादर एडवोकेट फ्रांसीस डिसूजा वॉर्ड नंबर 9 तेन्ना आतां वॉर्ड नंबर 13 आमचे मूळ घर जे आसा त्याच वाड्यार जावन आसा आनी आतां वाड्यार जे आमी रावता तें घर त्याच वाड्यार जावन आसा. एक बरी गजाल म्हटल्यार आयज आमच्या वाड्यार इतिहास घडयला म्हापशांत आनी उत्तर गोंयांत म्हटल्यार एक लॉटरी पयले फावटीन इतले मोठे तर्फेन आयज म्हापशा शहरान न्हू पूण एक बारीकशे वॉर्डान हंसाभाटान आयज आमची मंडळ जी आसा सार्वजनिक संस्कृती गणेश मंडळ अंडर द लिडरशीप ऑफ अध्यक्ष बाब अक्षय साळगांवकर तेजी पूर्ण टीम सगळे जाण मेळून 20 प्रायजां दवरलेली आसा रायट फ्रॉम एक बस टिप्पर रायट अप टील एक टाटा अल्ट्रॉज महिंद्रा XUV महिंद्रा XUV 700 थार किया सेल्टोस जावं टाटा सियेरा जावं मारुती फ्रॉन्क्स जावं टोयोटा इनोवा जावं सगल्यो गाडयो जितले गोंयान डिमांडान आसा सगल्यो गाडयो आयज लायन अप करून
दाखयलेलें आसा फक्त पेपराचेर न्हू पण गाडयो हांगा उबे केलेले आसा. एक खरेंच म्हाजें एक अशें सपन आसलें हे लॉटरी करताले फाटले 5 वर्सां. आमी मुद्दम अशें म्हटलें की एक दीस आमी जशें केपें घडयता तशें आमी एक म्हापशान घडोवया म्हणून. आनी म्हाका हांवेंनूय चिंतोंक ना की इतले बेगीन हें जातलें म्हणून. पूण एकूच वर्सांनी हेंच्यांनी तेंचें सपन एक आसा. आमचें एक सपन आसलें की अशें जावचें म्हणून म्हापशान तेंच्यांनी आमचें सपन पूर्ण केलें. आनी जेन्ना मनशाक हो प्रायज लागतलो आनी जेन्ना तो मनीस चावी घेवन घरा वयतलो आपली नवी गाडी घेवन तेन्ना आमी म्हणूंक शकता की म्हापशेकारान आनी वॉर्ड नंबर 13च्या लोकांनी इतिहास घडयला. एक उत्तर गोंयान एक फर्स्ट टायम अशी लॉटरी दवरून इतले व्हडले वेगवेगळे तरेचे प्रायज दवरून नॉट ओन्ली द प्रायज ऑफ द व्हेकल बट कॅश प्रायज तेजी इन्शुरन्स तेजी रोड टॅक्स तेजे जें लागता घरा व्हरपा खातीर गाडी घरा व्हरपा खातीर लागता तें रायट टील द एंड सपोर्ट दिवन लॉटरी अशी थारयलेली आसा हेंच्यांनी. आनी नॉट ओन्ली हे प्रायजीक पण एक वेगळे भशेन आउटरीच सदांच करता. हर वर्सा ते करता. ह्या वर्सा 3 भुरग्यांचे फीज भरलेले आसा. तशेंच एक कॅन्सर पेशंटाचे ट्रिटमेंटाचे पयशे भरलेले आसा. आस्ताज आनंद निकेतनाक बरो सपोर्ट दिता. बरोच सपोर्ट वार्षिक ते करतात. तशेंच एक ओल्ड एज होमाक पावतात. सो तशें वेगवेगळे तरेचे आउटरीच करीत आसा. सो हांव विनंती करता फक्त म्हापशेकारांक न्हू पूर्ण बार्देसकारांक पूर्ण उत्तर गोंयकारांक आनी पूर्ण गोंयकारांक सगळ्यांनी येवन ह्या मंडळाक सपोर्ट करचो. बरे भशेन गणपती पोसता तो आमच्या वाड्यार जाता आमच्याच फाटान जाता. आनी जशें आमी आमच्या लेट एडवोकेट फ्रांसीस डिसोजा डेप्युटी CM गोंयचो आदलो आनी म्हापशेचो आमदार ते सदांच म्हणटाले की गणपती जी जावन आसा ती आमचे गणपतीक पयलीं आमी वचोंक जाय अशें म्हणून आयज ह्या लोकांनी तेजो एक खंय तरी सपनो पूर्ण आयज केलेलो आसा.